प्रेजिडेंटाक तुमकां मेळपा खातीर दोगूच जाणांक खास अपॉइंटमेंट दिल्ली प्रेजिडेंटान. तांणी तुमकां आनी प्रकाश वेळीपाक दिल्ली. तुमी गेले, तुमी मेळ्ळे आनी भायर येवन कांयच सांगूं ना. म्हणजे तांणी हो विशय एक तरी तुमकां सांगला की जावचो ना किंवा मेळपाना मेळूं ना तुमकां. जावपाचो असो ताणें म्हणूं ना. आमी प्रयत्न करुया आनी आमी जाता तितले ह्या लोकांक जो अन्याय जाल्लो आसा तो अन्याय पयस करपाचो आपूण प्रयत्न करतले अशे तरेचे तेणेन आमकां उतर दिल्लें. स्वता ट्रायबल आनी ती ट्रायबल प्रेजिडेंट जाल्या म्हणून सगळ्यांनी एप्रिसिएटूय केल्ले. हो विशय हाताळटना फक्त प्रयत्न शब्दान काय जायना, करता बाबा अशें म्हणून जावपाक जाय. खरें म्हळ्यार हें जावपाक जाय. आनी हो विशय जरी हांव आज सरकारान सुद्दां जर आसलो जाल्यार ह्या विशयाचेर गांभीर्यत्व म्हणटा तें आसपाक जाय. प्रेजिडेंटाचें गांभीर्यत्व आशिल्लें. शी हॅज लिसन्ड अस पेशंटली. कारण ठीक आहे पळय, आतां गोंयचो अनुसूचित जमातीचो फाटलो इतिहास, आतां काल जी स्पीच जी आसा ही स्पीच तिची स्वताची सगळी तकलेंचीच न्ही. समबडी हॅज क्युरेटेड दॅट स्पीच. त्या मनशांनी सुद्दां हो विशय घेवपाक जाय हें तिका सूचित करपाक नाशिल्लें. नाशिल्लो खंयच्याच स्पिचान नाशिल्लो. तो हो एक विशय आसा पूण हें सांगपाक नाशिल्लें आनी तें जणू करून हेका टच केलो ना. म्हणून आमी इन एडवान्स पयलोच अपॉइंटमेंट घेतिल्लें आशिल्लें आनी थ्रू ऑनरेबल आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री जे आसात तेच्याच मार्फत आमी हें घेतिल्लें. कारण हो सेन्सिटीव विशय आसा, हो ज्वलंत विशय आसा. 12% गोंयच्या लोकांचो हो विशय आसा. गेली 20 वर्सां पासून प्रलंबीत आसा. म्हणून आमी तें अपॉइंटमेंट घेतिल्लें आनी त्या अपॉइंटमेंटाच्या माध्यमांतल्यान आमी हो सगळो जो विशय जो आसा तो आदरणीय महामहीम आमी मॅडमी कडेन मांडिल्लो आसा. तुमी पळयतात गोवा न्यूज हब. CSC Grameen Mitra, the friend of the citizen, is a dedicated government representative armed with technology and a strong will to help. They are here to bridge the gap between you and the government schemes available. The government is all set to offer their 179 online services of 27 departments through CSC Grameen Mitra and 400 village-level entrepreneurs. Home delivery of services through Grameen Mitra will be fully operational to further the Digital Goa initiative and is ready to help a potential of 15 lakh Goans. Everyone, from the young to the elderly, every citizen can tap into the expertise of Grameen Mitra for seamless access to government services. Availing the help of Grameen Mitra is a simple 3-step process. Step 1. Approach your friendly Grameen Mitra who is just a call away and book an appointment with them on 14471. You will then receive a call where the call center executive will take your details. Step 2. Your Grameen Mitra will then pay a visit to your home and collect or scan all requisite documents as per SOP. Step 3. After uploading the documents, an application number would be generated which will be shared with the applicant through SMS. The Grameen Mitra will complete the process in a time-bound manner. Embrace the digital era with CSC Grameen Mitra, where governance meets your doorstep. For more details, contact your nearest Grameen Mitra on 14471. Together, let's pave the way for a digitally empowered future.